अशें म्हणटात की कोणाय बद्दल पोटतिडक आसप तेन्नाच कांय गजाली शक्य जाता आनी जेन्ना आमी आमचे गोंयचे मानाधीक मुखेलमंत्र्यांक उलयतना आयकता तेन्ना आमकां कळटा की दर एके अस्तुरेन ही भेटीत असताना टाळ्याचा आवाज जावपाक जाय सगळ्या आमच्या प्रेक्षकां कडल्यान. मुखावेले सुवाते श्री बाबू कवळेकर चेअरमॅन कला अकादमी हांकां भेट भेटोवची. आमच्या जमनी पावतात सो इतल्या वर्सां सावन परंपरा आमचे कडेन पावल्या ती मुखार व्हरपाचें हें काम आमचें, ती आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. ही प्रचलन जाता सगळ्यांचे ताळी मेळ्ळे मातशें. आणि ह्या दिव्याकडे मागुया की आमची मुखावली वाट कशी सुरू जावं. आमची जी आदल्यो परंपरा आसा ज्यो आमकां आमच्या जाणट्यांनी शिकयल्यो त्यो आमी आयज मुखार व्हरुया, आमच्या भुरग्यां कडेन पावया. आमी सदांच म्हणटा की जर सवाय भितर तुका एक रूम काडखो आसा जोरान गाठान ताळयो जावन कारण सुंदर सुवात आसा, आमचे आयडियाज आसात तांकां फुलपा खातीर ही एक मातशी आसा. सारकें खत बीन सगळे घातिल्ले आसा त्या बायलांनी मुखार येवन ताचो उपेग करून घेवपाक जाय. गोंयकार म्हटलो काय शीतकडी रायस म्हटल्या काय सगळ्या जाणांच्या तोंडाक दूध सुट्टा. आणि स्वास्थ्य समृद्धी हो कार्यक्रम DRDA आमच्या ESG कॉम्प्लेक्सान आयोजीत करून म्हाका दिसता बऱ्याच जाणांक नुस्त्याच्यो वेगवेगळ्यो चवी खावपाची एक प्लॅटफॉर्म हांगासर डेव्हलप करून दिल्लो आसा. हांव म्हज्या DRDA डिपार्टमेंटाचे सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे आणि सगळ्या मोगाळ भयणींनी जेंच्यांनी स्टॉल्स घातल्या त्यांचे सगळ्यांचे पयल्यात पयलीं अभिनंदन करता. खरोखरूच एक बरी संद फुडले 3 दीस म्हणजे पणजी आनी परिसरांतच न्ही कोणाक घरा कडेन रांदपाची गरज ना. म्हाका दिसता तेंच्यांनी हांगासरूच येवन जेवणाचो आस्वाद घेवचो. बरेच लोक हांगासर आयल्या म्हणजे ते आनी सांजे वचून घरा कडेन रांदपाची न करता हांगासरूच आपलें जेवण करतले. पण एक आमी पळयता की गोंयकाराचें जेवण हें खूब बऱ्या पद्दतीन तितलें टेस्टी आसा. हाचो जर आस्वाद घेतलो आसत जाल्यार तांच्यांनी निश्चित रित्या की ह्या फेस्टिवलाक हांगासर तेंच्यांनी येवन हेचो आस्वाद घेवचो. गोंय सारकिल्या ह्या राज्यांत आनी पणजे सारकिल्या बारीकशा शहरांत 2 किलोमिटराच्या डिस्टन्साचेर 4 फंक्शनां एट अ टायम चालू आसा. कला अकादमीन जागतीक मराठी साहित्य संमेलन सुरू आसा, तर आमच्या कांपाल ग्राउंडाचेर गोवा फिश फेस्टिवल सुरू आसा. हांगासर गोवा ग्रामीण फूड फेस्टिवल सुरू आसा आणि श्यामाप्रसाद मुखर्जी कन्स्ट्रक्शन फेस्टिवल फॉर द ऑल इंडिया लेवलाचो फेस्टिवल सुरवात आसा. म्हणजे पळयात की इतक्या मोठ्या प्रमाणात गोंयांत लोक गोंयकारच न्ही पुराय देशभरांतल्यान आनी इंटरनॅशनल लोक हे फक्त टुरिजमा खातीर न्ही तर अशा वेगवेगळ्या फेस्टिवला खातीर सातत्यान गोंयांत येत आसा. लोकांक गोंयांत येवपा खातीर आवडटा आणि आमी गोंयकार तांचे मोठ्या प्रमाणात खूब तांचें स्वागत करता. हांव खरोखरूच म्हणजे म्हज्या डिपार्टमेंटाचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता कारण रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट महिला सशक्तीकरण करपाचें काम, वुमन एम्पावरमेंट करपाचें काम हें खऱ्या अर्थान सातत्यान आमकां दिसून येता. आमच्या मोगाळ सगळीं जाणां जी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान ग्रामीण भागात जे काम करता ते एक्च्युअली रुरल वुमन एम्पावरमेंटचें काम हे तांच्याच मार्फत फुडें वता. जाका आमी म्हणटा की लिडरशीप वुमन क्वॉलिटीज ज्यो डेव्हलप जावपाक जाय ती लिडरशीप डेव्हलप जाता आसतना फाटल्या 6 वर्सांच्या मदीं हांव ऑब्जर्व करता की वेगवेगळ्या सेक्टरांत आमी म्हणटा की जर कम्युनिटी लिडरशीप पार्टिसिपेशन जें आसा हें खूब मोठ्या प्रमाणांत आमकां पळोवपाक मेळटा. कारण एखाद्या महिला भगिनीक एखाद्या जर बँकेत वचून आपल्याक फक्त 10,000 लोन जर मेळटलें आसत जाल्यार तिका 10,000 लोन मेळप हे कठीण आशिल्लें. आज त्योच महिला स्वताच्या हिमतीचेर आणि सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या ताकदीचेर आणि मोदीजीच्या विश्वासाचेर एखादी महिला वचून 20 लाख रुपया पर्यंत लोन विदाउट एनी गॅरंटी घेता ही खरोखरूच एक अभिमानाची गजाल आसा.
सांगपाक प्राऊड फील जाता. गोंयांतल्यो जवळपास मोर दॅन 49,000 वुमन्स, 340 सेल्फ हेल्प ग्रुप, 380 कोटीचो टर्नओव्हर करता. तांचे हांव मनापासून अभिनंदन करता. इट इज अ बिग थिंग. 380 crores ऑफ रुपीजचो टर्नओव्हर करप म्हणजे ल्हान गजाल न्ही. फाटल्या 10 वर्सांच्या म्हाका दिसता मोठ्या बिझनेसमॅनाक सुद्धा 380 कोटीचो टर्नओव्हर करप इट इज एन डिफिकल्ट आसा. बट ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान, रुरल डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान तुमी हो टर्नओव्हर करपाक शकले. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे सातत्यात आत्मनिर्भर भारत ही संकल्पना राबयता. ती फुडें व्हरता आसतना आमी स्वयंपूर्ण गोंय जावचें म्हणून गोंयांतल्या प्रत्येक महिलाक ह्या स्वताच्या पांयार उबी रावची हाच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आणि स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा आसतना एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, डेअरी फार्मिंग, पिसिकल्चर, फ्लोरिकल्चर ह्या सारकिल्या सेक्टरांत आमच्यो महिला फुडें वता आसतना म्हाका दिसता खूब मोठ्या प्रमाणात तांच्यांनी आपलो स्वताचो वेवसाय सुरवात केलो. आमी जेन्ना स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग म्हणटा तेन्ना ह्योच महिला हँडीक्राफ्ट आसतलो, आर्टिजन्स आसतलो, कॉयर आसतलो, ह्या सेक्टरांतूय बी आपूण स्वता ट्रेनिंग घेवन वेगवेगळे प्रॉडक्ट स्वता तयार करतात. ते पळयता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. एक तांकां प्लॅटफॉर्म प्लस मार्केट हे आमच्या रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाक तांकां हे अवेलेबल करून दिले आणि त्याच निमित्तान स्वता गावात तयार केल्ले प्रॉडक्ट हे शहरात वेगवेगळ्या जाग्यांचेर तांकां एक मार्केट हे जे अवेलेबल करून दिलां. म्हणून लखपती दिदी सारकिलो कन्सेप्ट आमी राबोवपाक शकले. आमची संकल्पना आसा 17,000 मिनिमम लखपती दिदी करपाच्यो, ज्यो 4,500 लखपती दिदी आत्ता जाल्या. लखपती दिदी मीन नॉट द टर्नओव्हर ऑफ 1 लाख, तर प्रॉफिट 1 लाख जावप म्हणजेच लखपती दिदी आसा. आणि म्हाका खात्री आसा की डिपार्टमेंट ज्या पद्दतीन काम करता की येता त्या काळात 17,000 लखपती दिदी ह्यो गोंयांतल्या जातल्यो. स्वताचो प्रॉफिट हो लखपती दिदी तुमी करतले हाजी म्हाका आस्त आसा. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक म्हाका दिसता बरेच जाण गोंयकार आणि इवन दो द टुरिस्ट हांगासर येवन तेंच्यांनी वेगवेगळ्या फूड प्रॉडक्टाचो आस्वाद घेतलो. फुडले 2 दीस हे तुमच्या खातीर ओपन आसात आणि म्हाका दिसता दिस इज द गोवा ग्रामीण फूड फेस्टिवल. म्हणजे आमी गावात आमच्या गोंयांत कशा पद्दतीचें जेवण तयार करता. म्हणजे प्रेमराजान आपल्या भाशणांतल्यान सांगलें की सुंगटाचें हुमण आसतलें, बांगडो आसतले, ताल्ले आसतले, शीतकडी आसतली, त्याच बरोबर म्हणजे तवसळी आसतली किंवा शिरगोळे आसतल्यो, त्यो कशा पद्दतीन म्हणजे तयार करून त्यो हांगासर हाडल्या. तेजो आस्वाद घेवपा खातीर सगळ्या जाणांनी फुडले 2 दीस हांगासर येवन तेजो आस्वाद घेवचो आणि खरोखरच म्हणजे महिलांक सपोर्ट करचो हे तुमच्या लागीं हांव मागतां. आणि एक न्यूट्रिशियस फूड कशा पद्दतीचें आसता. आमी बरेचशे फावटी पळयता की आमी आजकाल म्हणजे सगळे जाण हेल्थ कॉन्शियस जाल्ले आसा आणि हेल्थ कॉन्शियस जाल्ले आसतना गोंयचें ट्रेडिशनल फूड हे न्यूट्रिशियस फूड आसा हे तितले तत्परतेन आमी सांगपाकूय शकता. म्हणून म्हाका दिसता आमी ट्रेडिशनल हेच्या कडेन वळप हाजी तितकीच गरज आसा. गोंयांतले आमचे उकड्या तांदळाचें शीत आसूनी किंवा गोंयांत मेळपी बाकीचे सगळे फीश आसूनी किंवा गोंयांत जावपी व्हेजिटेबल आसतल्यो. आमी म्हणटा की ज्या रिजनांत आमी जे लोक रावता त्या रिजनांत जे पिकता ते खावप हे तितकें म्हत्वाचें आसता आणि ते जर आमी केले आसत जाल्यार ताजो फायदो हो खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो. म्हाका दिसता आयच्या ह्या गोवा ग्रामीण फूड फेस्टिवलाच्या निमित्तान लोकांक अशा पद्दतीचे वेगवेगळे फूड फेस्टिवलाची चव घेवपाकूय मेळ्ळी. आयच्या ह्या खासा फेस्टिवलाच्या निमित्तान आमच्या गेडा डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी PM सूर्यघर योजना ही किंवा मोफत बिजली योजना ही हांगासर जी लॉन्च केली त्या निमित्तान आमच्या ग्रामीण भागातल्या महिलांकूय बी हाचो खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां फायदो जातलो. ताजोय तेंच्यांनी फायदो करून घेवचो आणि खूब मोठ्या प्रमाणात गांवांतल्यान ती प्रमोट करची जेणे करून एके वाटेंतल्यान आमकां इन्कम आणि होय बेनिफीट मेळपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट जातलो. गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाच्या अंतर्गत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात हे पुराय गोंयभर पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत ह्यो गांवांतल्यो महिला आज शहरात येवन बिझनेस करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. हाज्याय फुडें तुमकां जो सपोर्ट आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान जाय तो सपोर्ट सातत्यान तेंको हो तुमकां सदोदीत मेळटलो. हांव आयच्या सुवाळ्याचेर परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता आणि अशाच पद्दतीन आमी जे विजन ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी
विकसित भारत 2047 हे पळयता आसतना म्हणजे हातूंतलो सगळ्यात म्हत्वाचो कंपोनंट कोण जर आसत जाल्यार युवक आसा, दुसरो महिला आसा आनी तिसरो आमचे शेतकरी आसा. तितूंतलो महिला हो कंपोनंट तुमी सगळीं जाणां ह्या विकसित भारत 2047 विकसित गोवा 2037 हातूंत तुमी सगळीं जाणां पार्टिसिपेट जातली आनी खऱ्या अर्थात आमी सगळे जाण म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर तुमचो तेंको हो गोंय सरकाराक दितले ही हांव आस्त बाळगितां. आनी आयचे गोवा ग्रामीण फूड फेस्टिवल म्हणजे स्वाद से समृद्धी हे हांगासर यशस्वी जालें इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. सगळ्यात पयलीं हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें अभिनंदन करतां, कारण तांच्यांनी एक बऱ्या तरेचो कार्यक्रम आज हो घडोवन हाडिल्लो आसा, गोवा ग्रामीण फूड फेस्टिवल 2026. ह्या सबंद गोंयच्या महिलांनी केल्ल्यो पदार्थ तेचे हांगा प्रदर्शन आनी कल्चरल प्रोग्राम असो दोन्ही मिलाप असो कार्यक्रम आसा. आनी सगळ्यात पयलीं DRDAचे प्रोजेक्ट डायरेक्टरांचें अभिनंदन करता, कारण एक बरो ब्युटिफूल असो स्पॉट म्हणजे हांगा येतकच लक्षात येना की आमी आयनॉक्साच्या समोर आसा म्हणून. आनी ज्या तरेचे एकूण मांडणी केल्ली आसा म्हणजे प्लास्टीकचो खंयच वापर न करता एक बऱ्या तरेचे ऑर्गनायज हांवें केलें म्हणून हांव सगळ्यात पयलीं DRDA प्रोजेक्ट डायरेक्टर दोगांचे कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी ज्यांच्यांनी कोणें केलें आसत त्याचोय हांव अभिनंदन करता. मुख्यमंत्र्याक आयकपाक तुमी सगळीं हांगा उपस्थित आसात. हांव बरोच वेळ हांगा आशिल्लो. मुख्यमंत्री एक 2-3 कार्यक्रमां भितर बिजी आशिल्ले, पण हांव पळयतालो की सुरवातीक हांव येतकच जितले आसा तेच्या पेक्षा जास्त संख्या हांगा उपस्थित आसात. हांव गाडयेंत ज्या देंवतकच बऱ्याच जाणांक दिसलें की मुख्यमंत्री इमिजिएटली येतलो काय म्हण, पण ज्या तरेचो उत्साह गोंय भरल्या महिला भितर हांवें पळयलो आनी हांगा हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलेलो की तुका आयकपाक लागूनच सगळ्यो महिला हांगा आसात. कारण ह्या हातूंतल्यान एक पळयतात आमी की जें प्रदर्शन गोंय म्हणटकच आमचें क्युझीन जें आसा, खावपाच्यो वस्तू ज्यो आसा हे सबंद जगार मेळनात आनी त्यामुळे आमच्या गोंया भितर वेगळें क्युझीन आसा. रांदपाच्यो आसत वेगवेगळे जे आज हांगा पदार्थाचे जे फेस्टिवल सगळे 30 वेगवेगळी शॉपां आसात आनी गोंय भरल्यो सगळ्यो सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्यो महिला तातूंत स्वता उत्साहान पार्टिसिपेट जाल्यात आनी तांच्यांनी आपल्या पद्दतीन वेगवेगळे अशे स्वादिश्ट अशी जेवणां तांच्यांनी केल्लीं आसा. आनी आमी पळयतात की गोंयचें आमचें फूड जें आसा, जेवण जें आसा तें बाकी जर राज्यांक कम्पेर केलें आसत जाल्यार आमचें जेवण जें आसा तें 2 वरांनी खातकच परत भूक लागता. आमी नॉर्थ इंडियन जर गेले आसत जेवले जर दनपारां जाल्यार रातचें जेवपशेंच दिसना, पण गोंयचें जें जेवण आसा तें 2 वरांनी म्हणजे दनपारां जेवतकच परत 3 कितें तरी खावपाक जाय आनी 3 खातकच परत जेवपाक जाय. हें जें आसा हें केवळ आमच्या गोंया भितर आसा. आनी म्हणून माननीय मुख्यमंत्री सदोदीत सांगतात की गोंयच्यो महिला ज्यो आसा हे स्वताच्या पांयार उबे रावपाक जाय, स्वताच्या ताकदीचेर उबे आसपाक जाय. आनी म्हणून म्हाका याद जाता माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जेन्ना हाक मारली आत्मनिर्भर भारत आनी त्या वेळाचेर गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय. म्हज्यो गोंयच्यो ज्यो महिला आसा हे महिला फुडें सरपाक जाय म्हणून आमी ज्या तरेची मदत करूं जाय त्या तरेची मदत आमी करतले. आनी म्हणून जेन्ना सबंद देशभर आमी पळयतात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी सांगिल्लें की म्हज्या देशांतल्यो सगळ्यो महिला ज्यो आसा हे महिला आत्मनिर्भर जावपाक जाय, महिला हे आमचे लखपती दिदी जावपाक जाय. आतां हांव डायरेक्टर कडेन उलयतालो ताणें सांगलें की आमच्या गोंया भितर सादारण 4,500 पेक्षा जास्त महिला हे लखपती दिदी जाल्ली आसा. आनी हे लखपती दिदी स्वताच्या गांवाच्या पयशाच्या आधाराचेर न्हय तर स्वता कश्ट करून आज लखपती दिदी जाल्ल्यो आसा. आज ज्या तरेचे कश्ट घेतात आनी तांकां एक सपोर्ट जो जाय हो सपोर्ट दिवपाचें काम माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत करत आसात. आनी म्हणून जेन्ना प्रेमराज शिरोडकर हांगा उलयताले की हे केवळ जे आजचे हे फेस्टिवल जे आसा हे केवळ एकत्रीकरण न्हय तर हाच्या भितर आयडियाज शेअर जातले. प्रत्येक महिलेक एक वेगळे प्लॅटफॉर्म मेळटले. एखाद्या महिलेक जी बरी काम करता, बरें एखादें तिणें स्वादिश्ट भोजन केलें आसतलें, एखादें बरें वस्तू केल्लें आसतलें, तेका सगळ्याक एकठांय जाग्याचेर एक वेगळें प्लॅटफॉर्म दिवपाचें काम सदांच करत आसात. आनी म्हणून हें सगळें करता आसतना एक स्फूर्ती आनी एक ज्या तरेन म्हणलें की महिला ही केवळ घरांतली महिला उरची न्हय, केवळ तिणें जेवण करून घरा उरता अशी जावं जायना, पण त्या महिलेक एक वेगळ्या पद्दतीचें परिवर्तन जावपाक जाय. ती स्वताच्या ताकदीचेर स्वताच्या पांयाचेर उबी रावपाक शिकपाक जाय, तिचो पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. म्हणून हांव पळयतालो ज्या वेळाचेर जिज्ञासा ग्रुप हांगा आपलो कल्चरल इव्हेंट सादर करताले आनी त्या वेळाचेर ताणें म्हणलें की तुमी सगळ्यांनी भितर इन्वॉल्व जावं जाय. हांवें पळयलें की कितल्यो तरी महिला भगिनी
ह्या खात्यांतल्यो आसतल्यो की सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यो आसतल्यो ज्या तरेन हांगा फुडें येवन आपण जे परफॉर्मन्स करताले जास्ताल्यो हे जर पळयलें आसत जाल्यार आज आमी पळयतात की आज महिला ही घरा भितरली उरूना. हे महिलेक एक वेगळे एक वेगळे प्रायवसी मेळिल्ली आसा. हे महिलेक एक वेगळे प्लॅटफॉर्म मेळिल्ले आसा आणि त्यामुळे ह्या माध्यमांतल्यान माननीय मुख्यमंत्री हांव सदांच पळयतां ज्या वेळाचेर एखाद्या ह्या अशा कार्यक्रमाक वतात त्यातले 80% महिला ज्यो तांकां पर्सनली वळखतात तांकां पर्सनली जी अटॅचमेंट जो आसा हो सगळ्यांत म्हत्वाचो. आणि त्यामुळे विकास गोंयचो करता आसतना ह्या गोंयच्यो महिलांचोय विकास जावपाक जाय. आमी जर म्हणटा आसत की माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो आणि ही जगातली 1 जर ताकद जातलो आसत जाल्यार त्याच्या भितर महिलांचो सहभाग तितलोच आसूं जाय. तर आज आम्ही पळयतात खऱ्या अर्थानात महिला 50% हे महिला आसात आणि आज प्रत्येक क्षेत्र जे आसा हे प्रत्येक क्षेत्रा भितर आज महिला भगिनी जी आसा फुडें वचत. हा मिशन म्हटल्यार गोवा SRLM हांचो एकूच मात्र लक्ष आसा की SHG बायलांचो ऑल रावंड डेव्हलपमेंट फिजिकल, सोशल, फायनान्शियल आणि मेंटल हो आमी एक लक्ष घेवन फुडें सरिल्ले आसा. म्हणून सगळ्यांक उलो मारता की गोंयचे अस्सल चवीचो आस्वाद घेवचो, SHG अस्तुरींक पाठलाभ दिवचो आणि आपली परंपरा जपून दवरची. शेवटी वता वता एक बारीकशी पोयम बरिल्ली आसा. पळयले गोंयचे बीच, पळयले सैम गोंयचे, पळयले गोंयचे बीच, पळयले सैम गोंयचे. आता मुजरत येयात, आस्वाद घेयात गोंयचे गांवचे. पोटूच न्ही तर मनूय भरतले, याद दवरतले ही रूच. पोटूच न्ही तर मनूय भरतले, याद दवरतले ही रूच. म्हणून गोवा ग्रामीण फूड फेस्टिवलाक येयात. अशें खावपाक मेळचें ना खंयच, मेळचें ना खंयच. देव बरें करूं. Standing here with great honor and privilege, being the Secretary of Rural Development Department. Sir, I was having very less expectations on the design when I was just coming for the program. But seeing the design, the way in which the stage has been made, the place has been made, it is marvelous. I should admit that and I should congratulate the entire team members for doing such a wonderful arrangement. If you have seen the place itself, it looks a traditional Goan way. I'm basically from Kerala. It looks a traditional Goan way, in a way resembles Kerala also. The way in which the sustainable materials have been used, that is such a great example that we are setting for the people of Goa and the people who are visiting these stalls. We have seen people from across the globe who have set footprints here. So this is a wonderful message we as a team is giving to the people of Goa and to the people of this country and to the nation, to the globe. Sir, we are having a festival called Goa Gramin Food Festival with the tag Swad se Samruddhi. Samruddhi means prosperity, and with Swad means taste. From taste to prosperity. So I would just like to reiterate that there's a very like everyone says this, like the best way to reach out to a person is through his mouth. So we are having a great source of flavors here, lots of Goan flavors, which as a person I would like to explore. As a group we would be like to exploring the flavors over here. Only one thing which I want to point out, through flavors we are not creating prosperity out of money alone, but we are making prosperity of relations also. Like through food we can influence people, we can build a family, we can build trust and progress. So I hope this program will turn out to be prosperity of money to the self-help group members also. At the same time it build relations, it build trust. So this program I hope will in such a way enhance the trust between people and improve the sustainability aspect of this place. Now I will go to my duty. Like here this program is being inaugurated at the hands of our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant sir. He has been the source of inspiration for the state of Goa. He still continues to inspire us on our everyday work, and whatever happening here is because of the motivation he is giving. Personally I have been seeing how he wants the self-help group members to be motivated and progressing. Through them we can actually achieve our targets of Vikasit Goa 2037 sir. Sir, on behalf of the department sir, we extend a warm welcome to you to this program.
अशें म्हणटात की कोणाय बद्दल पोटतिडक आसप तेन्नाच कांय गजाली शक्य जाता आनी जेन्ना आमी आमचे गोंयचे मानाधीक मुखेलमंत्र्यांक उलयतना आयकता तेन्ना आमकां कळटा की दर एके अस्तुरेन